तुमका माये मोगाचो नमस्कार। हांव वेलबी एंजल कार्दोजो गांवांत पेडा बेनावली। हांव एक तियात्रीस्ट, सिंगर, एक्टर। ल्हान आसतना म्हाका चड मोग पालकाचो। ल्हान आसतना म्हजी शामाय म्हाका तियात्राक व्हरप। एक तियात्र आमी 2-3 फावट पळयतालीं। म्हजी नानी आनी म्हजो सोर्गेस्त नाना म्हाका हातली कोंकणी कांतारां म्हणून दाखयतालीं आनी उपरांत म्हाकाय म्हणोंक लायतालीं। हे तरेन म्हाका तियात्राचो आनी कांतारांचो मोग लागलो। म्हाकाय दिसलें पालकाक एक्टींग आनी सिंगींग करपाक। ही म्हजी उर्बा पळोवन म्हज्या मामान पापान म्हाका आनी तेंको दिलो माचयेर म्हजी कला सादर करपा खातीर। हांव जायत्या तियात्रांनी नेसलां, तशेंच कोंकणी शॉर्ट फिल्मांनी हांवें भुमिका केल्या। तियात्रांत एक्टिंगा आनी सिंगिंगा वयर हांवें जायते इनामां जोडल्या। ह्या म्हज्या बऱ्या वावरा खातीर थियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा म्हाका जोसेफीन डायस 2025 ह्या नामनेच्या पुरस्काराक म्हाका वेंचून काडला। हो पुरस्कार म्हाका भेटयतले सोमारा जुलयाच्या 21 तारखेर सांजेच्या 3:30 वाजता रवींद्र भवन कॉन्फरन्स हॉल मारगांव। मागता म्हज्या बऱ्या देखणाऱ्यांनी, म्हाका मोग दिवपी म्हज्या ऑडियन्सांनी आनी सगल्यांनी ह्या दोबाज्याक हाजीर जावंक। सोजमोता तुमी सगलीं ह्या दोबाज्याक हाजीर जातलीं, म्हाका मोग दितलीं आनी म्हजी उर्बा वाडयतलीं म्हूण हादीस फुडें देव बरें करूं म्हणटा। देव बरें करूं। सगल्यांक तुमका माये मोगाचो नमस्कार। हांव वेलबी एंजल कार्दोजो गांवांत पेडा बेनावली। हांव एक तियात्रीस्ट, सिंगर, एक्टर। ल्हान आसतना म्हाका चड मोग पालकाचो। ल्हान आसतना म्हजी शामाय म्हाका तियात्राक व्हरप। एक तियात्र आमी 2-3 फावट पळयतालीं। म्हजी नानी आनी म्हजो सोर्गेस्त नाना म्हाका हातली कोंकणी कांतारां म्हणून दाखयतालीं आनी उपरांत म्हाकाय म्हणोंक लायतालीं। हे तरेन म्हाका तियात्राचो आनी कांतारांचो मोग लागलो। म्हाकाय दिसलें पालकाक एक्टींग आनी सिंगींग करपाक। ही म्हजी उर्बा पळोवन म्हज्या मामान पापान म्हाका आनी तेंको दिलो माचयेर म्हजी कला सादर करपा खातीर। हांव जायत्या तियात्रांनी नेसलां, तशेंच कोंकणी शॉर्ट फिल्मांनी हांवें भुमिका केल्या। तियात्रांत एक्टिंगा आनी सिंगिंगा वयर हांवें जायते इनामां जोडल्या। ह्या म्हज्या बऱ्या वावरा खातीर थियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा म्हाका जोसेफीन डायस 2025 ह्या नामनेच्या पुरस्काराक म्हाका वेंचून काडला। हो पुरस्कार म्हाका भेटयतले सोमारा जुलयाच्या 21 तारखेर सांजेच्या 3:30 वाजता रवींद्र भवन कॉन्फरन्स हॉल मारगांव। मागता म्हज्या बऱ्या देखणाऱ्यांनी, म्हाका मोग दिवपी म्हज्या ऑडियन्सांनी आनी सगल्यांनी ह्या दोबाज्याक हाजीर जावंक। सोजमोता तुमी सगलीं ह्या दोबाज्याक हाजीर जातलीं, म्हाका मोग दितलीं आनी म्हजी उर्बा वाडयतलीं म्हूण हादीस फुडें देव बरें करूं म्हणटा। देव बरें करूं।